Hasta luego, hasta luego. आयज वर्ल्ड एनिमल डे आनीक केरीत भाशेन आयज सेंट फ्रांसीस ऑफ आसेसी हाची आमी परब मनयता. सेंट फ्रांसीस ऑफ आसेसी इज द पेट्रन सेंट ऑफ इकॉलॉजी एंड एनवायरमेंट एंड एनिमल्स. तर हो आख्खो म्हयनो आमी सिजन ऑफ क्रिएशन म्हूण मनयला. सप्टेंबराचे पयलेर ते आयज ऑक्टोबराचे 4 तारखेर पासून. तर हीं जनवरां आसात आनी झाडां आसात, हीं रचना आसात, हीं आमी सगळीं एक फामील, वी आर वन फॅमिली. हें आमकां आमचो पाप सायब फ्रांसीस शिकयता. लावदातो सी म्हणटा हे चिटीन, आमकां जी चीट बरयता तितून म्हणटा हीं सगळीं आमी एक फामील. आनी हो संवसार, हे आख्खो संवसार जो आसा तो आमचो एक कॉमन होम. सो हें आमचें कॉमन होम जाल्यार आमी खेरीत भाशेन ह्या आमच्या मनजातीचेर आमी मनशां सदांच मागणें करपाक येता. पूण आयज आमच्या मनजातीचेर केरीत भाशेन ह्या दिसाक 4 तारखेर ओक्टोबराचे सांत फ्रांसीस ऑफ आसेसी हाचे परबे दिसाक आमचे इगर्जे कडेन हाडून तांकां आमी सगळ्यांक आशिर्वाद दिला. म्हणटच आमी मनशांनी ह्या रचनांक फावो तितलो आदर मान दिवपाक शिकूं. लेट अस रिस्पेक्ट द एनिमल्स, लेट अस नॉट एब्यूज देम. कित्याक जे भाशेन आमी तांचे लागीं वागतात तेन्ना आमकां तांचे वरवीं आशिर्वाद मेळटा आनी आमच्या दिसा दिसपट्या जिवितांत ती आमकां जाय तो आदार करता. तर सगळ्यांनी आपल्या पशूचेर जाता तितलो आशिर्वाद मागचो, तांकां मान आदार. आनी अंतरोळार रितुमी वयस सुकणी उडू आनी तशें जालें. देवान समुद्रांतले ओरिश्ट रोचले आनी उदकांनी भोंवतेन देवान तुमचे आशीर्वाद घालो आपल्या मग. ओके, आमी रेडी, आमी रेडी. ओके, तुमच्या थोडे जाणांची जेन्ना आमी सांत फ्रांसीस ऑफ आसेसी हाची परब मनयता आनी आयज आख्खो संवसार वर्ल्ड एनिमल डे मनयता. तर आमी सगळीं आमची एनिमल्स जी आसात तांकां चडशीं जाणां तुमी एनिमल्स म्हण. आमचे सगळे जे आयज बेसांव घेवपाक गेले ताच्या नांवान आमी सुरू करता बाबाचे. ओके, हो आशिर्वाद आतां आमी देवाच्या नांवान तयार केल्ले पॅकेट विच आर एप्रूव्ड. एप्रूव्ड वन्स नॉट बेस्ते. रावपाक जाता. मेळटल्यो त्यो हिंगा खावच्यो न्हू, घरा वचून तेणी खावच्यो म्हण आमी मागता. ओके, तुमी आहा तेंचे प्रोब्लम ना, माजरां हाडल्या तेणी मातशें सांबाळची, कित्याक धांवत जाल्यार मेळनाय मागीर. आशिर्वाद दिवंक सुरू करचे खातीर आमी केरीत भाशेन दिनवासता विगल बट्स द पॅट फूड स्टोर हांकां केरीत भाशेन आनी दर्यान जियेतात आनी मनशाचे स्थितीन आनी हालचालीन भागीदारां जावन ताच्या जिवितांत वांटो घेतात. सर्व जीव प्राण्यांचेर देव आपली देणी ओत्ता आनी तोच जायते पावटी आपली कामां करूंक सोडवणीच्या देण्याची खुणां लेगून